सांग आउटरीटा स्टार्ट. तुमकां खबर आसतलें कालच्या दिसा एक इतिहासीक डिसिजन जो सरकारान घेतलो तो म्हणजे चिंबला जो युनिटी मॉल हाडपाक सोदतालो तो युनिटी मॉल नाकारून तेजेर डिसिजन घेतलें की थंय जो लोकेशन आसा त्या लोकेशनाचेर युनिटी मॉल हाडची ना तो लेकाच्या सायडीक. आनी हो डिसिजन घेवपाचो कारण म्हणजे लोक जे चिंबलकार आसले जे चिंबलकारांनी स्ट्रॉंगली ओपोज केलो आनी दीस रात म्हणल्यार 44 दीस 44 डेज तेंच्यांनी हंगर स्ट्रायक केली आनी कंटिन्युअसली प्रोटेस्ट डिफरंट लोकेशनाचेर केले लोकांचो. आनी मेन म्हटल्यार जे बायलां आसलीं बायलां संघटीत जालीं तेंच्यांनी हो मुवमेंट जो आसा तो फुडें येयलो आनी तो मुवमेंट इतलो स्ट्रॉंग जालो लोकांचो विरोध जो आसलो तो इतलो तीव्र जालो की सरकाराक फाटीं सरचो पडलो. आनी हें आमी प्रत्येक वेळा सांगता ज्या टायमार जे गांवकारांक समज नाका आनी गांवकार स्ट्रॉंगली ओपोज करपाक लागले आनी गांवकार स्ट्रॉंगली उबे रावले नाल्यार तो प्रोजेक्ट भायर पडटा. आमकां खूब जाण म्हणटाले हो प्रोजेक्ट भायर पडटलो काय ना. आमी तेन्ना एवरी टायम तांकां सांगलें हो प्रोजेक्ट भायर पडटलो. जेन्ना गांवकार घट आसा आनी गांवकार हारपाचे ना तेन्ना कसलोय प्रोजेक्ट असलो कसलोय गांव विरोधी कितें प्रकल्प हाडपाक सोदता सरकार नाल्यार तो भायर पडटलो. आनी एक दाखोवन दिता ह्या सरकाराक की जो बीजेपी सरकार आसा तो प्रत्येक वेळा आपणाक नाका आसलेले प्रोजेक्ट हाडटा आपणाक जाय ते प्रोजेक्ट हाडटा आनी नाका थंय हाडटा. म्हटल्यार ज्या लोकेशनाचेर हाडपाक नाका आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना असले प्रोजेक्ट हाडटा. सो तांकां खरो म्हटल्यार सी की हेच्या पयलू मेळावलीय जाल्ली आसा तांकां सांगेर जाल्लें आसा काणकोण जाल्लें आसा खूब कडेन जाल्लें आसा तांकां आमच्या नांवशी जाल्लें आसा. सो ही सीख कित्याक तांकां कित्याक एवरी टायम तुमी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना प्रोजेक्ट हाडचो न्हू. तुमकां कितें हें आसा प्रोजेक्ट आसा कितें आसा लोकां कडेन पयलीं उलोवपाचें लोकांक नाका नाल्यार तें हाडपाक जायना. आनी हें कॉन्फिडन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो एक कॉंग्रेच्युलेशन टू विलेजर्स ऑफ चिंबेल सगळे चिंबेलकारांक कॉंग्रेच्युलेशन की तुमी इतलो स्ट्रॉंग आनी एक तुमी लोकांकूय पेज दिल्लो आसा गोंयकारांक पेज दिल्लो आसा जे गोंयकार आतां उमेदीन भायर सरतले ह्या अशें कितें प्रोजेक्ट येयले ना. थँक्यू.